कला क्षेत्रांत जेन्ना आमी काम करतात, स्टेजीर वावुरतात तेन्ना अपयश येवप किंवा टिका तर हमखास आसता. जेन्ना अपयश येता, टिका येता किंवा अशें केन्ना कानार आयकुपाक पडटा कांय न्ही, तेन्ना तूं तें कशें मॅनेज करता किंवा त्या बद्दलचो तुजो दृश्टीकोन कितें आसता पळोवपाचो? यश अपयश आसा पळय न्ही, तुका पोसोवपाक घरच्यांचो भरपूर तुका हें जाय पडटा, तेंको जाय पडटा. सो पयलू जेन्ना हे घुमट क्षेत्रांत आशिल्लो तेन्ना पप्पाच्या पावलार पावल दिवन आमी ह्या क्षेत्रांत येयल्ले. मागीर जेन्ना तूं रात्री अपरात्री भायर भोंवता तेन्ना कितें आसता, वायट आसता, थोडे वायट व्यसनानूय गेल्ले आसा. सो हांव तें मनशाचें नांव घेवपाना, पूण तो एक बरो कलाकार. सो तो म्हाका म्हणपालो तूं अमके ग्रुपाक वयता, जाल्यार म्हाका म्हणपा लागलो, म्हणजे म्हाका तेणें डायरेक्टली म्हणूं ना, तो घरा कडेन आयलो. आमच्या वी आर म्हणजे रिलेशन बरें आसा, फॅमिली रिलेशन. तो आयलो आनी भावाक आनी माक म्हणपाक लागलो, तेन्ना पप्पा नाशिल्ले. सो तो माक म्हणपाक तूं तो तुजो चेडो वयता पळय त्या ग्रुपाक, तुवें तेज्या तोंडाक वास घेवन पळयले काय म्हणपाक लागलो. आतां आमी भोंवल्या भरपूर जाणां वांगडा, पूण एक कितें आसता, वायट गोश्टीक आमकां पयलू पासून सांगलेलें पयस रावपाचें, आनी ते ऑटोमॅटीक संस्कार घडले. आमकां मुद्दाम सांगूं ना तूं बाबा सोरो पिवं नाका, तूं ते सिगरेट उडोवं नाका, अशें ना. पूण आमी आमच्या जाणटेल्यांक पळोवन, आमच्या पप्पा मातशी शिकवण आसा की तूं वायट व्यसनां वचून, तें आमच्या तकलेन आशिल्लें आनी आमी केन्ना केलें ना. सो जेन्ना त्या मनशान येवन घरा कडेन सांगलें तेन्ना भावूय आशिल्लो, एकूच उतर म्हणलें मान, आपलो चलो कसो आसा पळय न्ही तें आपल्याक खबर आसा. आनी हो एकूच शब्द आशिल्लो पळय, एकूच सेंटेन्स, इट इज व्हेरी मच इनफ टू मी. म्हणजे कितें, इवन फुडें सुद्दां तुका विचार आयलो तर जाल्यार तो एक विश्वास जो फॅमिलीचो आसा तो कांय अशें वायट हितून मार्गान वचपाक दिना. प्लस भावान ताका सांगलें तूं जो कितें उलयता पळय न्ही, तूं ह्या गांवचो एक रिलेटीव, तूं त्या रेस्पेदान राव आनी त्या रेस्पेदान उलय म्हणून. सो हो बॅकअप इवन म्हाज्या ग्रुपान सुद्दां म्हाका बरो बॅकअप केलो. या तेंगेर विचारया, हांवें म्हणलें नाका कित्याक बेश्टें वाडोवया. सो तेज्या हितून म्हणला, सो तें नाका म्हणून. पूण ते वायट मार्गाक केन्ना पावलें ना. प्लस आतां लग्न जावन रात्री अपरात्री आमी भायर सरता, बायलेचो सपोर्ट तितलोच आसा. एकदम. कित्याक जो पर्यंत ती वच म्हणना, कित्याक मातशें एक आजारपणा नंतर भायर सरून तेन्ना एक परत सुरवात करपाक तेजोच वांगड आशिल्लो आनी साथ आशिल्लो. चल तूं कर, कित्याक हो एकूच जल्म मेळ्ळा न्ही, कित्याक मागीर कोणें पळयला. सो ते लिमिटेशनान रावून आतां फुडें सरता आनी अपयश आनी यश पोचोवपाक फॅमिलीचो व्हेरी मच सपोर्ट आसा.